बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन। आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्या सव्या आसूं। तुमचे सव्या आसूं। तुमका माय मोगाचो योगकार दिता। या मिसान वांटो घेवच्याक तुमची खासगी मागणी मनांत दवरात आणि या मिसाचे जे खेरीतीन तेसांव आसा ते मनांत दवरून या मिसान वांटो घेताना पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरया। देव आमचे सोबेन जियेता म्हणून आमी ओळखला मानला आणि ते भाशेन आमी जियेता, पूण तरी पूण आमच्या उतरांनी कोण्यांनी आणि चालींतल्यान खूप पाटी आमी समजता की आमी सगळें करता म्हणून वय बरें आणि वायट सगळें आमचे सोबे उपजवता, पूण आमचो मास खंयचोर आसा, आमचो सेंटर खंयचोर आसा, आमी आमच्यो वस्तूंकी वो देवा एकवटोन सगळ्यो वस्तू कोत्ता चिंता उलयता हें आमी मनांत हाडया। आमी तरी भाशेन जिवंक ना जाल्यार आयच्या दिसा जेन्ना आमी बाग्योन बॉनवेंतूर धर्माध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री हाचें फेस्त समरोवता तर तोय एक हथियार जालो, आमी हथियारां। तर आमी हे भाशेन तो जिवंक ना जाल्यार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें मागया। हांव पातखी सोरपोदे दाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता। मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या पासत भगवंत सुद्दां सांगपार मारयेक सगळ्यां देव दितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता। सोरपोदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन मागुया। सोर्व जाणार आनी मोगाळ सर्वेस्परा भाग्योन बॉनवेंतुराची देख घेवन सदांच की खरी जाणवाय सोदून तुका ओळखूंक आनी दिसान दीस तुज्या मोगांत वाडोवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन। इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप। दोलबारांचो सर्वेस्पोर अशें सांगता, आसिरियेचे कोटा म्हज्या रागाची बेटकाटी म्हज्या क्रोधाचो दांडो, जाय तशें लुटूंक आनी चोरूंक रस्त्यांचो चिकोळ मांडयतात, ते भाशेन तांकां मांडूंक देव दोर नासलोल्या राष्ट्रा विरूद्ध हांवें ताका धाडलो आनी म्हाका टिड्डोयटोले पोरजेक विरूद्ध हांवें तांकां अधिकार दिलो, पूण तो अशें करूंक चिती नासलो, इतलें करूंक ताज्या मनांत नासलें, पूण ताचे कालीज गोठान करूंक आनी सगळ्या राष्ट्रांचो भस्म करूंक सोदताले। तो अशें म्हणटालो, म्हज्याच बावल्याच्या बोळान हांवें हें केलें आनी हांव गिन्यांनी देखून म्हजे जाणवायेन तें येवजिलां। राष्ट्रांच्यो शिमो हांवें काडून उडयल्यो आनी तांच्यो ग्रेस्कायो लुटून व्हेल्यो। सोद्रेर बसतल्यांक हांवें निकलावन सोकलां आपटिले, सुकण्याचे गोटेर जाल्ले पोरी त्या राष्ट्रांच्यो ग्रेस्कायो म्हज्या हातांनी काण घेतल्यो। सांडलोली तांत्या वत्ता ते भाशेन सगळो संवसार म्हज्या हातान घेतलो, कोणाचेच पाकटे हाडूंक नात, कोणाची चोंच उक्ती जावंक ना, कसलीच चिंचिवणी ना। कुराड घेवन कातोत्ता त्या मनशा मुखार कुराड मिजास करीत, वो चिरप्या मुखार करवतीच्यान आपली बडाय सांगूंक जाता, अशें जाल्यार दांडो दोत्ता तांकां दांडो दोमायता आनी लांकडाचो न्हंय ताका बोडी उकोलता अशें म्हणचें पडलें। तांच्या मजबूत झुजाऱ्यांचेर हे भाशेन दोलबारांचो सर्वेस्पोर बो असो कोत्ता तसली पिडा धाडटलो आनी ताज्या वैभवा काळ जळट्या उज्या सारकें
एक आकटे पेट्टोले। देवाचे उतर है, देवाचे वड़कार। आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर आपले पोरजे कोदीत सोडचो ना। सोगली म्हणूया, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कोदीत सोडचो ना। तुझे पोरजे ते चेपतात, सर्वेस्परा तुवे विचून काढलोल्यांक दोग दिता। विद्वांसो आनी परदेशांचो जीव काडटा, अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारता। जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कोदीत सोडचो ना। वयल्यान म्हणटात, सर्वेस्पोर पडले ना, जाकोबाचो देव चीत दिना। मुर्खांतल्या मुर्खानो समजून घेयात, आरे पिशानो केदना तुमकां बोध येत। जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कोदीत सोडचो ना। जाणें कान घोडला ताकाच आयकूंक येना, जाणें दोळो रोचला ताका दिश्ट ना। जो राष्ट्रांक शिक्षा दिता तो कास लावचो ना, जो मनशांक जाणवाय दिता ताका जाणवाय आसची ना। जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कोदीत सोडचो ना। कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरजेक सोडचो ना, आपणें विचून काडलोल्यांक तो सांडचो ना। जोडटी नव्यान निती प्रमाणे जातोली, आनी सगळे प्रमाणीक काळजां ती मानून घेतोली। जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कोदीत सोडचो ना। उद्गार, बापा स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दोन्या, हांव तुका दिनवासता कित्याक सोर्गींच्या राजाचे गूट तुवें लानांक उक्ते केले। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। जेजून म्हणले, बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाणांक शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुरल्यांक उक्ते केले म्हूण हांव तुका दिनवासता। वय बापा हेंच तुका बरें दिसलें। सगळ्या म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घातलेले आसा आनी पुताक कोणूच ओळखना, बगर एकलोच बाप। तशेंच बापाक कोणूच ओळखना, बगर एकलोच पूत। आनी ज्या मनशाक पूत आपले खुशेन बाप दाखयत तोच। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। ये वागानी तुका क्रिस्ता। जेजू जेन्ना जेरुजलेमांत भितर सोदतालो तेन्ना ताका एका गाडवार बसयलो। त्या गाडवार ताणें आंगावली घातली, सकलूय ताणें आपलीं वस्त्रां घातलीं आनी ताळयो घेवन ताका भितर काडटाले। आनी गाडो समजतालो की सगळीं जाणां पळयात म्हाका वाव वाव करतात आनी तो खुशाल बरीत जाल्लो। ताका कोणें विचारलें, कित्याक तूं इतलो खुशाल आसाय? तो म्हणलो, पळय हे सगळो लोक म्हाका आतां वाव वाव करता, आरे तुका लागून न्हय पूण जेजूक लागून, अशें म्हणून ताका सांगलें। म्हज्या भयणीन आनी भावनो, आमी खूब फाटी जें आमचें सवें घडटा तें आमकां लागून न्हय पूण देवाक लागून, कित्याक देव सगळें बरें करता। ताणें ही देणी आमकां दिलेली आसा आनी जेन्ना आमी ती वापरतां ती देवा पासूत वापरतां, कित्याक देव सगळे मोदें आसा न्हय हें आमी जाणो। पूण हे भशेन सदांच जिवंक ती आमकां करपा जाय। आयज आमी पयल्या वाचपान पळयता, आरे हांगसर कितें जाता? दुसरे पळय आसिरियाचो लोक आहा, ताचे फुडारी आसात, राजा आसात, ते जुदाक जेरुसलेमाक खूब त्रास दितात। पूण कित्याक लागून? कित्याक तीं देवा सोरशिल्लीं पयस केल्लीं।
आनी तांकां तो वापुरता एके वतीन तांकां शिडकावंक. पूण ते कितें करतात, हांचो फायदो घेवंक लागतात आनी सुबेज जबरदस्तेन सगळें आळमी केलां म्हणटात. आनी देव तांकां सांगता, तुमी कांय करूंक ना, हें सगळें घडटा तें म्हज्याच कारणाक लागून, हांवच तें सगळें करून घेता. म्हणटच आमचें अशें म्हणूंक जाता, देव आमचें सगळें वायट कोत्ता ना. आमचें सगळें वायट जाता तेन्ना देव आमकां तातूंतलो निवारता. पूण जें वायट आमचें सगळें घडटा तेंय तो वापरता. तातूंतल्यान आमकां सुटका दिवच्याक, तातूंतल्यान आमकां जाणवे हाडच्याक, तातूंतल्यान आमकां देव अणभव घडच्याक. तर पळयात, हें आमकां समजोवचें ना. पूण जेजून अशें मागणें केल्लें आसा, बापा तुवें ह्या जाणारांक आनी शाण्यांक दाखोवंक न्हय, पूण साद्यांक दाखयलें. वय आमी तर साद्यापणांत जियेत जाल्यार आमकां तें सगळें तो कळयतलो. आमचे वस्तुकी तें आमकां कळना, ताचे कृपेक लागून आनी ताचो पवित्रत्व आमकां दाखयता म्हणून. आनी हें सगळें कोण करता? बाप आमकां कोण दाखयता? जेजू दाखयता. जेजूनच आमकां म्हणलां न्हय, हांव सत वाद आनी जिवीत, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. म्हणटच आमच्यान बापाक कळकोंक जायना, देव सगळ्याक आहा म्हणून आमकां तो अणभव घडोवंक जायना बगर ताचेच वरवीं, ताका लागून. म्हणटच बॉनवेंतुराक ताचें नांव आसलेलें जोवानी, तो 4 वर्सांचो आसतना ताच्या जिवितान एक मिलाग घडली. पांय मायन भाग्योन फ्रांसीस आसिसा कडेन ताचे पासत मागणें केलें आनी तो बरो जालो. रोकडोच तो पारिसाक गेलो, इटालियाक आसलेलो पारिसाक गेलो शिकपाक. आनी थंयसर एक फ्रांसिस्कन इस्कॉल आसलेले आनी थंयसर व्हडले विद्वान येताले. थंयसर एक इंग्लंडचो विद्वान पाद्री अलेक्झांडर ऑफ हालेस म्हणून आयिल्लो. आनी ताणें ताका सगळें शिकयलें. ह्या भुरग्यान सगळें शिकून तो 7 वर्सां थंयसर शिकोवंक लागलो. 25 वर्सांचो आसतना ताणें ते संस्थेन फ्रांसिस्कनाचे प्रवेश घेतलो. फ्रांसिस्कन मायनॉरिस म्हणून तातूंत ताणें प्रवेश घेतलो. आतां तो इतलो बरो आसलेलो की ताका रोखडोच 39 वर्सांचो आसतना ताका जनरल केलो, ते संस्थेचो जनरल जालो. पूण तेन्ना 16 वर्सां ताणें तें काम केलें. पूण त्या वेळार खूब तोळमोळ आसलेली ते संस्थेन. थोडे म्हणटाले आमी कडक शिस्तीन जशे भाशेन आमकां फ्रांसीस आसिसीन दाखयलां ते भाशेन आमी जिवया, पूण अदीक कडक करया. दुसरें म्हणटाले ना, तशें आतां करूंक जायना, मातशें रिलॅक्स करया. ताका म्हणटाले कॉन्वेंच्युअल्स आनी दुसरे ते पळय कडक आसले तांकां स्पिरिच्युअल्स म्हणटाले. म्हणटच हे भाशेन तांचे मदें फूट घडटाली. पूण ताणें एक मदलो रस्तो तांकां दाखयलो आनी ताणें खूब बरयल्लें आसा, खूब बरयल्लें आसा. पूण एक म्हूण ताणें बरयलें जें आसा तें जिवीत भाग्यवंत फ्रांसीस दे आसिसाचें. आनी तें सगळ्यांनी मानलेलें आसा की तो एक स्टँडर्ड पुस्तक म्हणून ताच्या जिविताचो. ताचें बरोवप इतलें बरें आसलेलें की थॉमस आकीन आनी बॉनवेंतूर ते बरोबर शिंकताले. दोगांयकूच तेन्ना तांकां पदवी मेळली. तेन्ना 1263 तांकां दोगांयकूच पदवी मेळली, डॉक्टर जाले ते. पूण हो कसलो आसलेलो, ताका म्हणटाले सेराफीक डॉक्टर. म्हणजे कितें, तो आमकां चिंतनानीच न्हय पूण कशे भशेन आमी आमच्या जिवितान हें सगळें व्हडले वस्तू पळय आसात त्यो दाखोवंक जाता ते भशेन ताणें दाखयलें. ताच्या जिवितान खूब ताणें केलें आनी ताका आर्च बिशप ऑफ यॉर्क म्हणून करूंक सोदतालो पाप सायब. ताणें नाकारलें पूण 7 वर्सांनी ताका कार्डिनल बिशप केलो.
आनी ताका ती पदवी दिताना तो आणयो धुतालो आनी बाकीचें कोत्तालो. ताका ते पळय रेड कॅप हा तें हाडलेलें. ताणें सांगलें ते हाका उमकळाय म्हणून झाडाक, आनी ताणें आपलो वावर केलो. पूण इतलो तो हुशार आसलेलो की एक्युमॅनिकल कावन्सील पळय थंयचो जातालें लियोन्साक, ताका ताणें नेमलो हो सगळो कारबार चलोवच्या. तें सोंपल्या उपरांत तो मेलो. आनी ताका लागून ताणें एक आमकां सांगलेलें आसा, आमकां तर सगळ्यो वस्तू बरे भाशेन करूंक जाय जाल्यार प्रत्येक वस्त बरे भाशेन करची. कितें आमी सादें कोत्ता पळय तें आमी बरे भाशेन करूंक जाय, हें ताणें सांगलेलें आसा. आतां आमी जाणो आमकां तर तें बरे भाशेन करूंक जाय जाल्यार आमी जागृतायेन जियोंक जाय, जेजूक आमी आजीर जावंक जाय. तेन्नाच की ताच्या सांगाता, ताचे बरोबर, ताचे प्रेरणान आमच्यान सगळें बरें करूंक जाता. तर म्हज्या भयणीन आनी भावनो, हें सगळें आमच्या सोबें घडच्याक आमी आमच्या आत अशे उमटेन दवरया, जोडया आनी पाठ स्ट्रेट दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजूचें सगळें बरेंपण आमचे सोबें भरोन येता, कुडींत, मनांत, आत्म्यांत. आनी सगळें ताचें आनी जें आमचें आसा तितलें आमी जेजूचेर पोत्तून भायर काडून दवरया. आनी हे परी ताचें दवरलें म्हणटत सगळें नितळ निर्मळ जावंक लागता, बरें तें अदीक बरें जावंक लागता. वायट आसा तें काडून ताच्या जाग्यार आपलें बरेंपण तो आमचें सोबें भरून काडटा. हे परी आणयेंत जशें आमी धुवन ती नितळ जायत वता, तेच भाशेन आमचें अंतस्करण, आमचें भितरलें जिवीत उदीक आनी उदीक नितळ निर्मळ जातलें. आनी आमी जेजूक एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक लागतलें. हांव सकाळीं हे भाशेन रातचें 5 मिनट आनी सकाळीं 5 मिनट सारीत तर आख्खी रात आमची मागण्याची जातली. सकाळीं उठली म्हणटत, पोत्तून ताका एकवटोन रावली म्हणटत, आख्खो दीस कृपेन बरोवन आमी जियोंक लागतलें. हांव तर ही सगळी कृपा आमकां मेळिल्ली आसा म्हणून आतां आमी जेजूक एकवटोन संवसारा पासत मागया. सोर पोदेदारा आनी काकुळुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबादतांव, ती कोणवाळ्यान आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाली येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Page 32, C11. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदिता देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, भाग्यवंत बोनवेंतुराच्या पोरबे दिसा खुशेन आमी तुका हो योज्ञ समर्पिता. ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटांव आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका संपूर्ण दितां. हें आमचें
समर्पण तुका तू स्वीकार कर तुझ्या पुता जेजूचे नावेन आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची खाळ जाऊं बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्परा आमचे देवाक दिन वासुया ओय अशे आमी करूंग फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदेदार आणि शासनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वदाय आमी तुका दिन वासूंग फावो। ओ कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझी पवित्र सोबा पवित्रतायेची खुणा जाऊन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आणि सर्गींची शिकवण सगळे मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूतांचे बुन्यादीर थीर आणि गोट बांदून दवरल्याय। देखून आतां विस्वासान आणि व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आणि सर्गींच्या दोलबारां सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायतां। पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आणि संसार बोलला तुझ्या वैभवान हूं स्वर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नवीन येता तका जय हूं स्वर्गी तुका जय जय। बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वासलो बापा ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्च नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा साक करात। बावार्ताचो गूट परगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जिवणपणाचो भरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्योन झुजय भाग्योन दोर मृत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगळ्यां भोगतां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक आमेन। आतियारां जेजूजी जशी जावन कित्याक आमी ताचे सांदे तो ताणेन आमचे सवें हे मागणें म्हणून आमकां ताच्या पवित्रपणान भाग दिवचो आनी ताची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत जावचें म्हणून आमची इंतेसांव सगळीं मनान दवरया आनी दुसऱ्यांय पासत आमी मागया आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या
तुझे नाम पवित्र जाऊं, तुझे राज जमकायो, तुझी खुशी स्वर्ग जाता, तुझी संसरण जाऊं, आमचो दिसपटो ग्रास समकांदी, आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बुक्षिताव, तशीच आमची पातकां बुगोस, आणि आमकां ताणेंक बुडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी, सुर्गींच्या सुखाक आणि आमच्या सुरवंडा राज्य क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकताव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आणि सोर आकांतली वाटाय, कित्याक राजवट की पदवी आणि महिमा तुझी सासनाची आसा, सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दोरून दितांक पुळ्ळे, आणि आता आमकां सोर घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या भावार्थाचेच दिश्ट घाल, आणि तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आणि तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आणि राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक, जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं, जेजूक एकोठोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर, देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर, देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती, शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगली सुभागी, सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळू, जेजूक आमी आत्मीकपणे शेवंक हे मागणे आतां म्हणया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका व्यंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सुरशिल्लो कोडसुनूक म्हाका केदूच निर्मू नाका. आमेन. पेज 49 D6. गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दिता, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, जेजू आमचो जीव उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शिश आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रितीमोगाच्या खोर्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण बागयोन बोनावेंतुराच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागतांव. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सगळ्यांक बरें आवडेता. आनी खूब जाणां आपल्या जिवितान ह्या दिसांनी घरा रावन पर्यान मिसान भाग घेवन आनी खतखतीत मागणी करून खूब मिलाग्री तांच्या जिवितान घडलेले आसा. आमी हारकां दिवया देवा. कितलेंशें बरेंपण जेजू आमचे सोबें कोत्ता, आमची मनां उजवाडायल्लीं आसा. खूब शिकवण आमकां
स्पष्टपणी समजलेली आसा ती आमच्या वेव्हारांत पुरेन आमी घालूंक लागलेली आसा. देवा कारगां दिताना ताच्या बेसांवांत आमी सदांच रावया आनी सगळ्यांक जीं कोणाक सर वावुरता तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोत तुमचें सव्य आसूं आनी सर्पदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. पेज 219 T 37.